सध्या गोंयांत 6 हेर राज्यांनी नवरात्री उत्सव चालू आसा। फाटले 6 वर्सां मडगांवच्या कोंबा वाठारांत विद्या भवनांत बंगाली पद्दतीन दुर्गा पुजतात। दर वर्सा बंगाली दुर्गा पुजेच्या समितीन वतीन ही पुजा जाता। नवरात्रीच्या निमतान ही समिती गोंयचे तशेंच बंगालांतल्यो वेगवेगळ्यो पारंपारीक कार्यावळी आयोजीत करतात। अष्टमीच्या दिसा कलकत्त्याच्या बंगाली पद्दतीन देवीची पुजा आणि त्या दिसा तांच्या पद्दती प्रमाण देवीक मांसाहारी नैवेद्य दाखयतात, अशी माहिती मडगांवच्या बंगाली दुर्गा पुजा समितीच्या आयोजकांनी दिली। श्री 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 सार्वजनिक दुर्गा पुजा एक पुजा आमी घडोवन हाडटा जाली फाटले 7 वर्सां। ही पुजा आमी मडगांव बेंगॉली असोसिएशन पुजा असोसिएशन आसा त्यांचे तर्फे आमी घडोवन हाडटात। जाली आमची पुजा आसता एक 5 दीस सुमार आसता। आता हे वर्सा आमची 1 ऑक्टोबर आशिल्ली आनी 5 तारखेर सांजचे विसर्जन आसतलें। हांगा आमी सगळे तरेचे कल्चरल प्रोग्राम्स करतात, जशे आमचे गोंयचे बीन आसतात कांय ते भायर बेंगॉलचे एक तेंचो ट्रेडिशन असो आमी शोकेस करता हांगा। तशे गेम्स बीन आसतात, जशे आज ऑर्केस्ट्रा आसा, फाल्यां इवनिंग भुरग्यांक एज वेल एज व्हडल्यांक गेम्सूय आसतल्यो आनी तशेंच मागीर विसर्जन प्रोग्राम आसतलो आमचो 5 तारखेर सांजचो। आनी सगळ्यात मेन म्हणल्यार आमची आतां 5 दिसांक पुजा आसता आनी मेन इम्पॉर्टंट पुजा म्हणल्यार ही आयची अष्टमीची, जेन्ना आमी सकाळचे तेंची मॉर्निंग पुष्पांजली आसता। मागीर तशेंच कंटिन्यू विथ संध्या पुजा आसता, जे 108 हेंचो एक देव हें दाखयता ते तेंचो हेचो बेंगॉली ट्रेडिशना प्रमाणे तो एक खासियत असता तेंचो तो। तशेंच फाल्यांच्या दिसाक ते आनीक हें आतां आमचे नॉर्मली देवाक आमी वेज हें नैवेद्य दाखयतात, तशेंच बेंगॉली ट्रेडिशना प्रमाणे थंय आमी देवाक नॉन वेज नैवेद्य दाखयतात, नॉन वेज जशी नुस्तें जावं चिकन जावं मटन अशी हें आसता। I have come from Calcutta to see this puja. My son works here, and coming over here, I found the atmosphere is very cordial and a sort of domestic touch is there, which is very rarely found in sort of Sarvajanik puja, but this is rare of its kind. I convey my best wishes to the organizers for having this personal touch. I wish this should continue in the days to come with the blessings of Mother.